केलो आहा दाखय न्हू दाखय मरे उलयला भुरकाचे आसता मरे कित उलयला जो कितें आसता सर्वे एग्रीकल्चर लागून जायते त्रास जाता आनी हांव ताका लागून हांव कमिटी आहा हांव कमिटी रावता पूण कितें जाता हे फॉल्ट कितें जाता हे टेक्निकल प्रॉब्लेम ते केन्ना कितें जावपाक आज सोनवारा हॉलिडे आयतारा हॉलिडे आता 13 या दिला विथीन 2 hours भितर तुमी येयले हांव बरें तुमकां हें करता एप्रिशिएट करता आनी MLA एप्रिशिएट करता कित्याक तुमी म्हाका रोखडे म्हणल्यार 3 वरांचेर आमी येताय आतां मुखावयले कितें आहा तें एग्रीकल्चर न्हू जायतें काम करता आतां लोकांक जर कितें कॉमन सेन्स जाता फोटो काड म्हणजे आयल्या ते पयलीं ते बांदून बांदताले कोरियन बांदताले मात घालून प्लेट कोणे बांदता ते कोरी घालून आख्खी जाले ते प्लेट घायले ते प्लेट गायले मागीर ते ना इंजिनियर बी नासता चल म्हणटा सामू इंजिनियर थिंग नाही बाबा इंजिनियर तुमकां एक सांगता तुमी इंजिनियर हाडे ना घेपा ही ताका इतलें घेपा ताका घेपा लेवल सफल प्लेट लेवल किताला ते साइड वर्सात मग ताका उरतातो आणि लेवल सार मात उदय मातयेन बांदता कॉस्ट तो तेणी ज्वारीन दिले तो घातला तो आतां आमकां कळ्ळें तें नाका मातयेन बांदले उदयलो ते मरो होता ते मुखार कॉल करता इतलो करूक बरो ओपूण काडटा पडटलो मतलो प्रॉब्लेम कितें जालो मरे हें जावपा न्हू पावस पडलो न्हू हें जावन हें क्लियर जावन वयतालो तें हय ना म्हळ्यार ते हारोट बोल्यान उले ते येयलो न्हू हारोड पावस पडलो ना पावस पडलो ते क्लीन हें मिक्स जावन मिक्स जावन सॉल्ट वॉटर आसा ते उरलें तें उरलें जमनी लागले ते हायट तें उरलें मरे हें मिक्स जावन सकाळी आमच्या ऑफिसान न्ही फाल्यां तोळें शेतकाऱ्यांचे एसोसिएशन एज अ चेअरमॅन जो आसा बाब रोकोजीन हेणे एक लेटर दिले की एक म्हणजे खारें उदक येता आनी शेताक खुबशी काबार जाल्ली आसा म्हणजे पिड्ड्यार जाल्ली आसा सो 2 सुमार तेंच्यांनी लेटर दितात हांवें फोन केलो इमिजिएटली ताका की हांव येता आफ्टरनून येता म्हटलें इन्स्पेक्शनाक मागीर तो बरें म्हणून आपल्या MLAकूय सांगता म्हणून आनी 3 सुमार इन्स्पेक्शन करया म्हणलें आतां आमी इन्स्पेक्शनाक येयल्ले आसा इन्स्पेक्शनाक आमकां दिसलेलें आसा की जे कमी उणो पावस ह्या वर्सा खूब कमी पडला त्या पावसाक लागून सलायनिटी जी आसा ती अजुनूय उरलेली आसा ती सलायनिटी मागीर हायटाचेर कितें आसा तर भितर येता न्ही शेतान उदक सो तेच आनी जे सकयली जी शेतां आसा ती करपान येवपाक लागली आसा सो ओनली बिकॉज ऑफ सलायनिटी हे वॉटर सो हांवें तांकां सांगलां शेतकाऱ्यांक सगळ्या की डॅमेज आसा पळय क्रॉप त्याचो फोटो मारा आनी आमच्या ऑफिसान एप्लिकेशन फॉर्म आसा तेवूय हांव तांकां दिता सो एप्लिकेशन फॉर्म भरून दिया म्हणून आमची अंडर शेतकरी आधार निधी स्कीम आसा आमी 40,000 पर हेक्टराक तांकां दिता म्हणजे 1 स्क्वेअर मिटराची कोणाची डॅमेज जाला जाल्यार ताका 4 रुपयाच्या प्रमाणे आमी तांकां सबसिडी दिता सो तेंची जाता इतके बेगीन हांव फॉर्मां घेतलो कलेक्ट करून जाता इतके बेगीन तेंचे केसीस प्रोसेस करतलो आनी जाता इतके बेगीन तांकां एसिस्टंट मेळचें म्हणून हांव ट्राय करता सर खंय तरी तेंचो डिमांड आहा की खंय तरी एक रोड करपाचो बारीकसो 3 मिटराचो हय आमची आनी एक स्कीम आसा कम्युनिटी फार्मिंग तेज्या अंडर आमी आमचे डिफरंट स्किम्स आसा पळय न्हू ते घेवपाक जाता तेज्या अंडर जशें तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केला पळय न्ही जशें ट्रॅक्टर बीन व्हरपाक सो वयच्यान सकयल्यान काय वयल्यान अशें दोनूय तेंच्यांनी आयडेंटिफाय केल्ले आसा तांकां सांगलां फायनल करा आनी फार्मर्सांची मेन म्हटल्यार NOC जाय कित्याक ते शेतांच्यान वयता म्हटल्यार तेंचे NOC शिवाय आमी कांय करूंक शकना सो तेंच्यांनी आपलो जागो वयता रोडाक दिवचो म्हणून तेंच्यांनी एक आमकां NOC दिवपाची ती सगळी फॉर्मेलिटीज करून तांकां डिटेल सांगलेले आसा एक्सप्लेन करतले आनी तेज्या प्रमाणे तांकां तसो जाय तसो तांकां रोड करून दितलो जे तांकां एग्रीकल्चराचे जे मशिनरीज आसा ट्रॅक्टर जावं हार्वेस्टर जावं ट्रान्सप्लांटींग मशीन्स अशें आमी इजिली एक्सेस जावपाक तांकां रोडाक लागून बरो हेल्प करता पाली हांगासर आसा आनीक आयजच जे आमचे पाली थोडे शेतकार आनी म्हाका एसोसिएशन जे आसा ताणें म्हाका एक कॉपी केल्ली एड्रेस टू झोनल एग्रीकल्चर करताली म्हाका जो ऑफिसर हांगासर आसा तशेंच एसोसिएशनाचे चेअरमॅन आसा पंच आसा पंच हांगासर आसा शेतकार बी हांगासर आसा येयल्ले आसात
हांगा एक प्रॉब्लम म्हणल्यार आमकां आतां आमी इन्स्पेक्शन केलां आनी इन्स्पेक्शनाक आतां पयलें ते बरोवणी आमची जी शेतां आसलीं ती कोरपोन गेल्या आनी कोरपोन गेल्या म्हटल्यार म्हाका दिसता खारें उदक जें आसा तें आमच्या शेतान पावलें आनी हे शेतान जी शेतां आहा ती आमची सकयली सगळीं शेतां सगळीं आमची पिड्यार जाली आसा आतांच आमी पळयलां तुमी तो जो व्हिडियो बी काडला आसतलो आनी शेतां सारकी लोकांनी पिड्यार जाल्या हांव आमचे गव्हर्मेंटाक तशें आमचे जे डिपार्टमेंट जे आसा एग्रीकल्चर हेकाय हांव रिक्वेस्ट करता जाता तितले बेगीन तांकां जें कंपल्शन कितें मेळपाक जाय तें ताबडतोब तांकां दिवचें कित्याक इतले आमचे कश्ट करून आमच्या शेतकारांनी शेतां रोयलेलीं पूण अकस्मात अशी तर पिड्यार जाली जाल्यार लोकांचे जे कितें एफर्ट आसले ते आमकां मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट ताका लागून जाता तितले बेगीन तुमी हो प्रोसेस करून ताचो जें कंपल्शन आहा तांकां दिवचें तशें म्हाका डावट पडलो कित्याक हांव जाणा आमकां पयलींच्या भाशेन चडसो पावस ना आयज पळयल्यार कित्याक जेन्ना पावस पडटा तेन्ना जें खारें उदक येता तेन्ना मिक्सअप जाता आनी तेन्ना तितलें हें जावपा ना ताका लागून म्हाका दिसता हें खारें उदक आहलेलें तशें उरलें आमकां पावस पडलो जाल्यार तें मिक्स जावन तें शेत अशीं जावपाक शकनासलें तरी आसतना आमी गव्हर्मेंटा लागीं मागता आमच्या डिपार्टमेंट आसा आनी जाता तितलें बेगीन ताका कंपल्शन दिवचें गव्हर्मेंटाक आमचे ऑनरेबल MLA बाबा आमचो बाबा रमेश न्हू ते 3 दीस जालो म्हजे पगलेन सांगता हें कितें तरी कर हें शेत मोताय तेका लागून आमचे ऑनरेबल MLA बाबा आमचो बाबा रमेश न्हू ते 3 दीस जालो म्हजे पगलेन सांगता हें कितें तरी कर हें शेत मोताय तेका लागून शेत सुकवला उदक बंद येयला तें तुमकां सांगिल्लें ताणें जेन्ना हांव चोयतालो म्हाका हितून इंट्रस्ट घेता सॅटर्डे संडे ऑफिस इज बंद सो ताका लागून हांवें आयज सकाळीं एप्लिकेशन केलें झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसराक CC आमचे ऑनरेबल MLA केलें आनी हांव देवबड करमट आमच्या एग्रीकल्चर ऑफिसर महेश्वर ताणें म्हाका फोन केलो आमी 3 वरांचेर MLAन फोन केला तें वचून थंय ताबडतोब इन्स्पेक्शन करूं आनी तेणी 3 वरांचेर न्हू आतां तें इन्स्पेक्शन दवरलें सो हांव उपकारी तेंचो कित्याक इमिजिएटली तितून सकाळीं हांवें 12 दिलां आनी 3 वरांचेर तेणें इन्स्पेक्शन केलां आय एम रियली ग्रेटफूल टू युअर एग्रीकल्चर ऑफिसर आनी MLA पळय कित्याक तेणें ताबडतोब इनिशिएटीव केलो आनी बाब आमगे पांचाड दुसरो पांच आहा जीम तेणी म्हजे दवडे नोंदरे हाडलें कित्याक हांव शेतां भोंवना आनी तो येवपा म्हणपा लागलो चोय तूं जाता ते भाशेन तें एप्लिकेशन कर आनी आपल्या हातान दी कित्याक आपल्याक कळपा जाय तुवें काम केलें म्हणून बींग एज अ प्रेसिडेंट इज माय रिस्पॉन्सिबिलिटी आनी ताका लागून न्हू आतां कितें मुखावयलें काम आहा तें म्हाका जाय तो कॉपरेट जाताय एग्रीकल्चर ऑफिसर आनी तेणें म्हणलां की तूं फॉर्म दिता ती फॉर्म तूं घे लोकांक दवर आनी ताबडतोब तांकां दी कित्याक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आज शेतकारांक न्हू खूब आदार दिता आनी तेंचे बगले आमगेले प्रपोजल पावपा जाय आतां दुसरें आमी प्रपोजल तुका ऑफिसर सांगतालो की रोड करया म्हणून सायडीक आतां हे सायडी जाय ते सायडी जाय ते ट्रॅक्टर व्हरपाक लोकांक माथ्या हाडपाक तर डिफिकल्ट जाता सो तेंय आमी प्रपोजल घाताय आमगे मिटिंगे घेता आनी तुमचो उपकार मातशें म्हाका हेल्प करे आमगे शेतकारांक सो काळजांतल्यान तुमकां मिडिया येयल म्हूण देबर करमटा कित्याक मिडियाचे आमी कित्याक दाखयताय दुसऱ्या एग्रीकल्चराकूय बी हेल्प जावपा जाय म्हणून थोड्यांक कितें जाता सो कितें आमचें तर मिडियाचें कितें येयलें थोडा एलर्जीक आसता सो अरे तुमी सगळे वेलसाचे जायते वस्त येताय मरे म्हणटाय आमगे येयना म्हणटाय आतां तुमी वचना कित्याक तें तुमगेलें सो ताका लागून आनी आमचें सगळ्याक कितें जाता ताका एलर्जीक आसा मिडियाचे येवपाक आज सकाळी म्हाका डॅडीन फोन केलो आपण डॅडी वयता म्हणून तें एप्लिकेशन घेवन तेन्ना हांव डॅडी सांगता आमी दोगांय गेल्ले आनी तेणें आज सबमीट केलें आनी रोखडेंचे MLAकूय पडयलें आनी MLAन रोखडो प्रोसेस ZDO कॉन्टेक्ट करून तें रोखडें आज तिना इन्स्पेक्शन धरलें आज म्हजेंय शेतां आमचेंय शेतां थिंगा आनी हांव आनी 2 शेत रोयता थिंगा आज हाडसाण भितर येयल्ल्या कारणान तें आज सगळ्यांक सांगिल्लें तशें करून पास जो चड ना जाय ती हाडसाण ती हें डिजॉल्व जावं ना ती इफेक्ट जालें सगळीं शेतां आखी टोटल हो दिशी शेत पेडी जालें आनी आज आमी परवांच आज ZDO आमकां गोवोरमेंटा कडच्यान आमकां कितें सबसिडी हे सगळे शेतकारांक कित्याक आज जायतो शेत रोयपाक जायती मेहनत आसता आनी ती आज हितून पेडी जाले म्हणटकूच न्हू निराशी जाताय पूण हे आज गोवोरमेंटा कडच्यान आमकां कितें आदार मेळ्ळो सगळे शेतकारांक ती एक लोकांक एक बेनिफीट जातली देखून हांव काळजांतल्यान आमचे व्हरताले MLA बाबा हातून वाजक आनी ZDO
ऑफिसर महेश सराक तेमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचें शेतकार एसोसिएशन प्रेसिडेंट म्हजो लेडी आहा तेकाय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तेणी ताबाताब ही एक्शन घेवन हे शेतकारांक लागून बेनिफीट जावपाक लागून ही पावल मारलें काळजांतल्यान तुमकांय मिडियाक काळजांतल्यान देव बरें करूं. एज अ पंचायत कितें हेल्प करपाचें आहा तुमी? पंचायतान आमकां कांय आसना.